हांव विशाल शाबू देसाय, फ्रीडम फायटर शाबू देसायचो पूत आनी एक्स कावन्सिलर म्युनिसिपालिटीचो, तसोच एक्स मंडळाचो BJP मंडळाचो अध्यक्ष आनी आतां हांव स्टेटीचेर आसा BJPच्या। आनी आयज हांव हिंगा उबो आसा फ्रीडम फायटर मेमोरियल पार्काचेर। आनी ही पळय दुर्दशा जाल्ली आसा पार्काची, तें म्हाका वायट दिसता। आनी लोक आमकां विचारता की हे तुमकांय दिश्टी पडना रे म्हणून, हे कितें चल्लां काय म्हणून तुमी पळयात आनी हे पार्क पळय रे म्हणून आमकां मुद्दम येवन सांगताय लोक। आनी हांव मुद्दम हो व्हिडिओ काडपाचो कारण म्हणल्यार ह्या दुर्दशा जाल्ल्या कारणान हांवें हो व्हिडिओ काडला। हेज्या पयलीं हांवें एक व्हिडिओ काडलो 1 वर्स जालें, तेन्नाय अशें सांगलें की हे आमचे पळय मोट जाल्ले आसा ती निवळ करचे म्हणून। जेन्ना क्लेफोस डायस आमदार आसलो तेन्ना युरिया नेमान आमच्या चेअरपर्सनाक सांगलें की आपूण फंड दित म्हणून सांगलें। आनी आमकां एक तेणें चेअरपर्सनाक सांगलें रेजोल्यूशन घे म्हणून, मिटींग घे म्हणून। तेन्ना आमची एक मिटींग दवरली 6 एप्रिलाक 2021 मिटींग दवरली। आनी तेन्ना कावन्सिलरां मदें मांडलें की युरिया आलेमा फंड दिता की हे फ्रीडम फायटर मेमोरियल पार्काक रिन्यूवेट करपाक। तेन्ना आमी थोड्यांनी ओपोज केलो, ते पयशे आमकां तेगेले नाकाय, आमी गव्हर्मेंटा कडच्यान बांदून घेवचो म्हणून। आनी तेन्ना युरिया आलेमा आमदार नासलो। आनी आज तो आमदार आसा, आमदार जावन आतां 5 वर्सां जालीं। आनी ते 5 वर्सां आतां थोडी उरलाय तेगेले काबार जावपाचे, 5-6 म्हयने उरलाय। तरीक आसतना हिंगा आजुनूय कोणें कांयच केलें ना। पूण तेन्ना तो आमदार ना तेन्ना ताका दिसतालें की हें वायट दिसतालें, हेजें मोडलां तें दिसतालें। पूण आज ताका दिसना हें मोडलां काय घडलां तें ताका खबरूच ना। कुंकळ्यां कितें जाता तें म्हाका दिसना ताका खबर आसा काय कितें तें। फ्रीडम फायटर मेमोरियल पार्क आसा काय ना तें ताका आतां खबर आसा तें खबर ना म्हाका 5 वर्सां। ताका पयलीं खबर आसलें केन्ना तो जेन्ना पळय आमदार जावचे पयलीं। आनी आज आमदार जाता ताका खबर ना म्हाका दिसता, कित्याक 5 वर्सां जालीं तें कांयच केलें ना। आज तेजे क्लास निकळून पडले आसा, अशें ते थोडे क्लास घालताय आनी हे आमचे हें आसा पळय ते सगळें मोडून गेल्ले आसा। हिंगा पळय फ्रीडम फायटरां हें आसा, भितर सगळें हळशीक जाल्लें आसा। इतलें मागता की 15 ऑगस्ट आतां लागीं पावल्लो आसा आनी त्या 15 ऑगस्टाक तेज्या पयलीं कितें करचें ना जाल्यार 15 ऑगस्टा पयलीं तेणें नाल्यार एका पत्र मारून बंद करचें। लोकांक तें तरी दिसपाचें बंद जातलें हिंग कितें आसा म्हूण तें फ्रीडम फायटर मेमोरियल पार्क आसा काय कितें तें पूण बंद जाल्यार पूण लोकांक दिसपाना, कित्याक ती सगळी घाण आसा ती दिश्टी पडपाना। हांव इतलेंच मागता तेजेर मातसो उजवाड घालचो म्हणून आमगेल्या फ्रीडम फायटर मेमोरियल पार्काचेर। देव बरें करूं।